देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक आयच्या दिसा सुम्या जेजूचें रुपांतर आमी आचरण करता. वय भाव भयणीनो, जेजू आपणाच्या मोगाच्या शिसांक पेद्रूक जुआंक आनी जाकोबाक दोंगरार वरे विंगड आपूण व्हरता. मात्र न्ही थंयसर आपणाचें रुपांतर तो दाखयता. ते देखतात पूण तांकां कितेंच समजना आनी ते म्हणटात तांकां कळीत नासतना आमी एक हांगासर तंबू बांदतात, एक तुका, एक एलियाक आनी एक मोइजेक म्हणून ते थंयसर उसारतात. पूण त्या वेळार कुपांत हांव न्हू एक ताळो आयकता, हो म्हजो मोगासो पोतू, ताका तुमी आयका, तो म्हाका मानवाला. हे उतार आयकत आसतना तांकां कितेंच समजना, पूण जेजू क्रिस्त तांकां ताकीद दिता, हांव पुनर्जीवन पूण जावचें म्हशेर हें तुमी कोणायक सांगिनाकात म्हणून. पूण तवळ तांकां कितें तें पुनर्जीवन पूण तांकां कळीत जावंक नासलें, कितें तें रुपांतर म्हणून तांकां कळीत जावंक नासलें. पूण केदाळा पेद्रू थंयसर पवित्र आत्म्या भरीत जातात, ते शिस सगळे पवित्र आत्म्या भरीत जातात. आमी पळयता ताच्या पेद्रूच्या त्या दुसऱ्या पत्रांत तो व्यक्त करता, कितें म्हळ्यार जेजूचें रुपांतर हांवें पळयलां आनी थंयसर तो ताळो हांवें आयकलो, हो म्हजो मोगासो पूत, तो म्हाका मानवाला म्हणून. थंयसर हांवें हो ताळो आयकला. आमी कितें काणी गडपां करना, आमी उलयना बगर कितें तें आमी देखलां, कितें तें आयकलां, कितें तें आमी आपोडलां आनी कितें तें अनुभव केला तें आमी उसारन सांगता. आनी तो जावन आसा जेजू क्रिस्त आनी सर्गी आनी संवसाराचो धनी राय महिमेवंत राजा. हांवें ताका पळयलां म्हणून ते साक्ष दितात. भाव भयणी हर एकले साक्ष दितात. कित्याक तांकां साक्ष दिवंक जालें म्हळ्यार केदाळा जेजू क्रिस्ताचें मरण आनी पुनर्जीवन पण तांणी पळयलें. तवळ थंयसर तांचे थंय पवित्र आत्म्या भरीत ते जावन जेजू खातीर साक्ष जावंक तांकां जालें. मात्र न्ही आज जेजू क्रिस्ताचें रुपांतर आमकां व्यक्त करता, कितें म्हळ्यार आमकां पुनर्जीवन पण मात्र न्ही आमचें रुपांतर जाता. भाव भयणीनो, आत्मीक रितीन जेजू क्रिस्ताक आमी केदाळा स्विकार करता, हो म्हजो मोगासो पूत, ताका आयका, तो म्हाका मानवाला म्हणून आमी केदाळा जेजू क्रिस्ता थंय बाबार्थ दवरता. तवळ आमी जेजू बरी रुपांतर जाता. जेजूचें प्रतिरूप आमचें थंय म्हळ्यार पवित्र आत्म्याक आमी घेता. मात्र न्ही त्या पवित्र आत्म्याक स्विकार केल्ल्याक मात्र सासणीक जिवीत जावन आसा. आनी तें सासणीक जिवीत म्हळ्यार पुनर्जीवन पण आमकां आसा. कुडीचें पुनर्जीवन पण कित्याक जेजू क्रिस्त परत आमकां आपोवन व्हरूंक येता. मात्र न्ही आमच्या कुडीचें पुनर्जीवन जाता म्हळ्यार आमची कूड रुपांतर जाता आनी जेजू बरीस आमी रुपांतर जाता म्हणून. वय शिसांची हिस्स निरिक्षा जावन आसली, आज म्हाका तुका हिस्स निरिक्षा येजे म्हणून आज जेजू परत आमकां ताचें रुपांतर पळोवंक आश येता. वय आमचे भितर परिवर्तन हाडूंक तो आश येता. केदाळा परिवर्तन येता, केदाळा ताचो थाळो आमी आयकता. तवळ आमकां पश्चाताप भोगून पातकाक फाट करूंक जाता आनी आमची जिणी नवी जाता. कशें जेजू क्रिस्ताचें जिणी थंयसर हेरांक साक्ष जाली, तशीच हिमा बरी आमची पातकां दोवी जाता आसतना म्हळ्यार पवित्र आत्म्या मारिफात जेजू क्रिस्ताच्या मुलीक रगत आमचें थंय वाळटा आसतना खंडीत आमचें रुपांतर साध्य आसा. शुभ वार्ते वरवीं मात्र हें साध्य, आनी जी शुभ वार्ता जावन आसा जेजू क्रिस्त. आमेन.